मोगाचेनो हांव रविना सांबाळो चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत. हांव आज कल्याणपूर संतेकट्टेच्या आयताराच्या संतेक आयल्या आनी हांगासर म्हाका एक चिबाड काणगूंक आसा. गिमाचे दीस सुरू जाताना हांगासर ही चिबडां आमकां पळोवंक मेळटात आनी ह्या चिबडांक फोव घालून रसायनां करची रेसिपी आज तुमकां हांव दाखयतां. हांवें हांगासर एक नारळाचो रोस काण दवरला, तशेंच एक हळताचें चिबाड काण घेतलां, 3 मेजा कुलेर गोड, अर्दे कप फोव काण घेतला. तो फोव पयलो उदकान भिजून दवरला. इल्लीशे येळो, एक 100 येळो पिठो करून दवरला. आतां पयलें हें चिबाड हाजे बियोक आनी कात काडून ताजे मदले पल्प काण सेपरेट करून एका बाउलांत घालया. हें चिबाड फकत 3 म्हयने मेळटा. मार्चांतावन मेया पर्यंत मात्र हें पळोवंक मेळटा. गरमेच्या दिसांनी थंडाय करूंक ही एक अपुरबायची रेसिपी. तुम्ही म्हजे कोंकणी चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार दयाकन सबस्क्रायब करा आनी फेसबुकार म्हजे पेज फॉलो करा. मुखार येवचे रेसिपीजाचे तुमकां नोटिफिकेशन दाखयता. हें चिबाड कापसा बरी मोव आनी गोडसाण उणें जाल्ल्यान हाका इल्लेशें गोडसर तीख घालिचें पडटा आनी नारळाचो रोस हाका मिक्स केल्ल्यान हाजी रूस बरी जाता. हेच रितीन केळी वा आंबे वापरनी रसायनां करयेत. हें फळ आमच्या हातांतच आमी सेपरेट करयेत. हाका सुरी या कोयतेची गरज ना, कित्याक म्हळ्यार हें मस्त सॉफ्ट आसा. आतां आमी हाजो पल्प काडून एका बाउलांत घाला. आतां नारळाचो रोस तयार करया. एक हळद नारळ काणगोवन ताका हुनदाक घालून हांवें हाजो रोस काडला. दाट आनी पातळ रोस सेपरेट काडून एकच रोस काडला आनी आतां हाका हांव गोड मिश्रण करता. गोड पुरा करगोवच्या निसर बरें करून मिक्स करा. गोड मिक्स करून जाल्ल्यानच आमी पिठो करून दवरलो येळो पिठो ताका भरशिया. हो रोस आमी ह्या चिबडाक घालून बरें करून मिक्स करया. चिबडाचे सर्व कुडके बऱ्या रितीन बुडचे मिसर रोस घाला. आतां पयलेंत आमी फोव भिजत घाल्लो. दाट फोव आसल्यार भोव बरें. भिजत घाल्लो फोव बरें करून पिळून ह्या मिश्रणाक मिक्स करा. फोव गलीजस म्हणना, हें ऑप्शनल, पूण घाल्यार खाताना तुमकां ते फोवाचे कुडके मेळटना भोव रुचीक जाता. पोळे, पानपोळे, होळगे या पुरी सांगता हें बुडोवन खावंक भोव बरें जाता. हो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो म्हण हांव चिंता. परत दुसऱ्या व्हिडिओ सांगी तुमकां मेळटा. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं.